इंजिन नाही आगे मारायचं तुझ्यान आता हे कित्याक गेलेले मामलेदाराच्यामुळे मामलेदाराचे मनीस जे आयल्या पळय ते डिसील करपाक आयले आसा. आमी एप्लिकेशन दिल्ले की आतां हे खूब दीस जाले आमकां फाल्यां दिता फाल्यां ओपन करता म्हूण सांगलेलें आनी करूंक ना तेंचे डिसील आमचे. आनी तेंचे तुमकां खबर आहा की आयतारा म्हणजे ऑफीस नासतना तेंचे ओपन केल्ले आसले. पूण आमी आज तेंकां एप्लिकेशन दिलें की ते आयज डिसील करा आमचे. आमी सगळ्याक काडटा हे कित्याक आमकां दिसाक हांगा 40,000 खर्च हांगा लेबर आसा, तेंचें जेवण आसा, तेंची रावपाची सोय आसा, तेंचो पेमेंट आसा. हो 40,000 करून आमकां 5 का 6 दिसांक ऑलमोस्ट हांगा 2 लाखाचो ऑलमोस्ट खर्च जाल्लो आसा. त्याच्या वयर आनीकूय जावं शकता. ताका आमी तांकां सांगलें तुमची आमी खूब पयले वाट पयली की तुमी दितले खंय तरी आमच्या लोकल भुरग्यांक तुमी हेल्प करतले अशें आमी वाट पयली. पूण ते हेल्प करपाचें ना कित्याक तांकां बॅगां पाविल्ली आसा हें आमकां कळटा. जे मामलेदार त्या दिसा डॉक्युमेंट नासतना तो सील करपाक तेजेर कांयच डॉक्युमेंट नासले. तेणी आमकां नोटीस दिवंक ना, कोणाक कांयच दिसना आमकां सील केल्ले. आनी आयज सुद्दां तो सील काडपाक तो येवंक ना कित्याक तेजें प्रेशर आहा. सील काडल्यार आमकां ताका प्रश्न विचारतले म्हणजे ताका खबर आहा. पूण तेणी आयज खंय तरी तलाटीक धाडलेलो आहा. म्हणजे आयज तुमी पळया तलाटीच्या गळ्यान ID कार्ड सुद्दां ना. आतां आमी कशें समजपाक तो खरोच तलाटी काय म्हणून. हेजेर सगळ्या गोंयकारांनी लक्ष दिवचें. तुमचे आय कार्ड काय पब्लिकाक विचारून उधर डाला नहीं ना ते देवा भिवपा मनीस न्हू ते नरकासूर न्हू ते बकासूरच जाल्यात ते तेमकां जीव लागना. डॉक्युमेंट आसा तेंचो ऑफिशियल डॉक्युमेंट उत्तर मान्य तुझ्या गळ्यान कार्ड कित्याक ना आज कशें कळटलें आमकां हो तलाटी म्हणून सांगचे न्ही म्हाका. हो हांगा सील करपाक आयलो खंयची ऑथॉरिटी घेवन सील करपाक आयलो हांगासर. तेन्ना मामलेदार आयलो आमकां तुमी उत्तर दिवचें. आयज तूं कोण कितें म्हणून तुवें सील काडलें. तूं एक आमचो गांवचो मनीस म्हणून काडला काय तलाटी म्हणून तुवें सील काडला. सांगचें आमकां उत्तर. हो कोण तो तुमी सांगचे तुमी कोणी काडला बस सील हेच्या गळ्यान कार्ड कित्याक ना सांगा. हेच्या गळ्यान कार्ड कित्याक ना. हेणी आज कशें सील काडले. हो नव्हतो सील काडले हेणी आयज. हेका अधिकार नासतना सील काडला. कोण हो काडपी सील. कोणाकूच धाडटात रे. कोण सील काडपी कोण हो. हे आमी मामलेदाराक विचारपाक जाय कोणाक धाडलेलो काय म्हणून. काय ID कार्ड ना कित्याक हेच्या. पळय आयज आमकां उत्तर दिनासतना पळयता तो तुमी सगळे जाण पळोवंक शकता. एक खंय तरी तलाटी उत्तर दिनासतना वयता. जेन्ना काल मिडियान घेतल्या जेन्ना कादर शेख उत्तर दिनासतना पळयतालो तसो आयज तलाटी हांगासर पळयता. उत्तर दी मरे आमकां. कंपल्सरी केल्लो उत्तर दी मरे. ऑफिशियल ड्युटीचेर असताना अरे उत्तर दी मरे. ऑफिसान कित्याक तूं हांगा तुवें काडला मरे. तूं उत्तर दी मरे. तुजें ID कार्ड खंय रे. तुजें ID कार्ड खंय रे. डॉक्युमेंट आसा हेजेर ना कसल्या डिपार्टमेंटाचें नांव आसा ना कसली सिग्नेचर आसा ना कसले स्टॅम्प आसा. हे लावन तुमी सील करून आमकां मुर्खान काडले. हे आमी कापू शकताले न्ही स्वताहून. पण आमी रिस्पेक्ट दिलो. हे खंयच्या ऑथॉरिटीचे आसा खंयच्या ऑफिसांतल्यान आयिल्ले आसा आनी दिस इज द हाव दे हॅव सील्ड इट. हे सील केल्ले आसा बँडेजाक लावन सील केल्ले आसा. हेल्थ डिपार्टमेंट येयल्ले दिसता. कितें ताका हें जाल्लें खाव जाल्लो म्हणून बँडेज मारलेले आसा. हे कसली ऑथॉरिटी कसलें प्रशासन आसा गोंयान आमच्या म्हापश्यान. बाकीच्यो गोश्टी तुम्ही सगळे कायद्याचे करता. हेका कायदो कसलो. ही पद्धत सिलींग करपाची. डिसील केले म्हणजे खंय तरी अशें दिसलें की सगळ्याक धांवपळ करून हेजे तेजे पांय धरून खंय तरी कोण फोटो काडटा कोण व्हिडियो काडटा कोण कंप्लेंट घालता हें करता तें करता हे सगळे अख्खे सगळे पळोवन खंय तरी अशें अखेर म्हाका लास्ट दिसलें की हांव थकला आता कळ्ळें न्हू.
आणि हांवें म्हाजें स्वताचेंच डिसिजन घेतलें की आतां स्वताच लेटर दिवन डिसमेंटलाक लागून डिसिलींग करचें म्हणून. सो आयज सकाळीं हांवें स्वता वचोन लेटर घातलें की हे आमचें डिसमेंटल करपाक लागून डिसिलींग करून दिवचें, कित्याक खुबशे लेबर हांगा आमी हाडलेले ऑलमोस्ट 80 to 90 लेबर्स आहात आनी तेंचें सुद्दां हांगा सामान आमी सेटअप करून उबें दवरलेलें आसा. आनी आयज तांकां डेली दिसाक खर्च ना म्हटल्यार म्हाका 25,000 खर्च आहा तेंचे रेशनाचे हेजे तेजे सकाळच्यान सांज मेरेन. आनी दुसरी गजाल तांकां तरी हांव दवरून कितें करूं हांगा, तांकांय फुडें वचोन न्ही तेंची खंय जात्रा कितें आहा ती करून घेवनी. सो काल लास्ट एक अशें जालें की म्हाका फोन येयल्लो कमिटी कडल्यान की तुका NOC दिता यो म्हणून, कळ्ळें, यो म्हणून म्हाका फोन केलो, येयलो उमेदीन येयलो. आतां म्हटलें NOC जर मेळ्ळी जालें जाल्यार कामूच जालें, कळ्ळें न्हू. सो ताका लागून गेलो 4:30-5च्या दरम्यान म्हाका आफयलो, बसलो. एक थोड्या वेळान म्हाजे मिटिंगेक लागून सगळे बसले, एक थोडे मेंबर घेवन. मागीर कोण तरी तेंचे येयले म्हणून परत मागीर घेवया म्हटलें, कळ्ळें न्हू, मिटींग. मागीर जो 5च्यान जो हांव बसलेलो पळय ऑफिसा भायर, तो येता वयता मेंबर एकटो येता, जालें आं दिता आं तुका, जालें आं उलयलां, सांगलां दोतोराक दिता आं म्हणून, कळ्ळें न्हू. खंय तरी होप्स दीत रावले म्हाका, अशें दिसलें की म्हाका आतां मेळटलें NOC, मागीर हँड ओवर करतले, आतां करतले मागीर. अशें करीत करीत न्हू 5च्यान टायम 6, 7, 8, 9, 10 जावन गेली. आनी सगळे थंयच भोंवतात, कळ्ळें न्हू. हांगा थंय मेंबर हांगा थंय भोंवतात, कोण येता कोणाक हटकिता, रावता, गजाली करता. जाय आसलेले जाल्यार तांकां हरशीं सगळ्यांक आफोवन एका टेबलाचेर बसोवन 1-2 मिनटान काबार करून धाडूं येताले. मात सांजचे 5च्यान ऑफिसा भायर बसोवन दवरला पळय तो म्हाका रातचे 12:30 देवाची आरती जाली, देव बोडगेश्वराची आरती जावन मागीर 1:45 कितें तरी भितर घेतले. खंय तरी म्हाका न्हू होप्स आसले की म्हाका हातीन दितले म्हणून ते, कळ्ळें न्हू, NOC. आनी म्हटलें मनान धरलें जशी हातीन NOC पडली वयतलो पयली देव बोडगेश्वराच्या पांयान दवरतलो, पांया पडटलो, कळ्ळें न्हू. मात जालें कशें, रावलो आनी म्हाका सांगतना तेंच्यांनी NOC दिता म्हटली, मात फाल्यां दिता म्हणूंक लागले. मात तुका कंडिशन आहा म्हणूंक लागले. जे कोणें तुमचे ते हेज्या अगेन्स्ट कितें बायट बीन दिल्ली न्हू, तांकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सकाळ फुडें सॉरी म्हणची पडटली म्हणून. हांव म्हाजो जो पार्टनर आहा कुलासो, तेणें कितें स्टेटमेंट केलो, ताका लागून हांव कुलासोक सांगूं शकता की बाबा हां अशें आसा, सॉरी म्हणून काबार करुया म्हणून. मात बाकीच्या लोकांक हांव कसो कंट्रोल करतलो, जे कोण येवन जे कोणें म्हाका सपोर्ट केला, खुबशे जाणांक वायट दिसलां, तांकां कसो सांगतलो बाबा तूं हें उलोव नाका, अशें उलोव नाका, तशें उलोव नाका. सो तेंच्या कडेन म्हाका सांगपाक तें जावना, कळ्ळें न्हू, ती बायट दिवन की बाबा तुमी सकाळीं प्रेस दिया, सॉरी म्हणा आनी म्हाका मागीर NOC मेळटली. तरी तांकां हांवें सांगलें हांव हें करूं शकता, म्हाज्या पार्टनराक सांगून करूं शकता, मात बाकीच्यांक हांव सांगूं शकना म्हणून. तेज्या भायर मागीर म्हाका आनी एक ऑप्शन दिलो की तेका घेवन सॉरी म्हणून, नाजाल्यार तूं अशें तरी सांग की तुजे डॉक्युमेंट सारके नासले म्हणून. हांव अशें कशें सांगूं शकता, म्हाजे लिगल डॉक्युमेंट सारके ना हें कशें डिक्लेअर करूं शकता. हांवें ऑलरेडी सारकें आसा म्हणून म्हाका परमिशन मेळयलें आहा सगळ्यो. ताका लागून खंय तरी अशें दिसलें की आयज गिव अप करपाचो टायम येयलो. खरें म्हाका खूब वायट दिसलें की कमिटी सगळे वळखीचे तोंडा वयले, सगळे बरे म्हाजे मागपी सुद्दां आहले तितूर, कळ्ळें न्हू. सगळ्यांक खबर आहा आमी कितें करता तें एक्चुअली रॉंग करता म्हणून. सांजचे 5क हाडून म्हाका थंय ऑफिसा भायर बसयलो. नो प्रॉब्लम, हांव सकाळ जायसर सुद्दां बसपी, कळ्ळें न्हू. म्हाज्या कडेन तितलें पेशन्स आसा. हेज्याकीन वायट दीस पयलेले हांवें लायफान, म्हाका जे बरे खोल्लेन बीन वळखता न्हू, सगळ्यांक खबर आहा म्हाजो चायल्डहूडान म्हाजो स्ट्रगल कितें आसलो, कसो आसलो, कळ्ळें न्हू, थंय पावपाक मेरेन लायफान हांवें. आनी हांवें तांकां क्लियर सांगलें, म्हाका कळ्ळें हें सगळें खंय तरी अशें जालां तें सगळें तें तांकां तिडक आसा मनान म्हणून, कळ्ळें न्हू. मात हांव कितें म्हणटा, म्हाजेर तिडक कित्याक करता, हांवें कोणाक एकट्याक तरी कितें वायट उतर दिलां, कोणाक इन्सल्ट केला, अजून सुद्दां म्हाजी तेंच्या कडेन कळकळून विनंतीच आसा, कळ्ळें न्हू, की जाता जाल्यार तुमी हेल्प करचो, कळ्ळें न्हू. तुमकां कोणाक वायट शब्द दिवं ना, कांय ना. मात म्हाका असो सांजचो 5क बसोवन दवरला पळय ऑफिसाच्या भायर, ते रातचे 1:45 भितर घेतला आरत बीन जावन, कळ्ळें न्हू. खूब वायट दिसलें म्हाका. मात सगळे म्हापशेचो लोक येतालो वयतालो, इसरून वयतालो, तुजें जायना रे. सगळ्यांक सांगता ना म्हाका आतां NOC मेळटली, जालें म्हाजें काम म्हणून, कळ्ळें न्हू. चिंतलें की म्हाजें काल म्हाका NOC मेळोन डिसिलींग करून बरें चलयतलो म्हणून हांव, कळ्ळें न्हू. मात खंय तरी हे सगळ्या कंडिशनान बीन म्हाका दिसलें की हांव थकला कसो आतां, कळ्ळें. आनी खंय तरी एक डिसिजन घेतलो की हांव स्वता वचोन आतां तें लेटर करतलो, म्हाका डिसील करचें, कित्याक हांव डिसमेंटल करतलो म्हणून.
ओके. आणि हांव जेंच्यांनी म्हाका कोणें सपोर्ट केला ह्या कामाक लागून फुडें काडला, बरोबर जो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आहा सुनील, मागीर जे भुरगे कोण आसले जेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो, सगळ्यां कडेन हांव थँक्यू म्हणटा म्हाका सपोर्ट केल्या बद्दल. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. देव बोडगेश्वर तुमचे सगळ्यांचें बरें करूं. मे बी आयज फेलियर जाला आसतलो हांव, मात हेज्या उपरांत कितें तरी बरें दवरलां आसतलें देव बोडगेश्वरान. एकच प्रश्न, खंय तुजें काम शिरकलें, कितें तुजे कडेन एनओसी आसली आनी खंयची तुजे कडेन एनओसी नासली आनी कित्या खातीर हें सगळें जालें? पॉलिटिकल कोणाचो हात आसलो, कोणाचो प्रेशर आसलो की तुका मुद्दामून दिवचें न्हू, हे खबर ना, खंय ना खंय कोणाचो प्रेशर आसला आसतलो, कोण करतालो कितें करतालो म्हाकाय खबर ना, कळ्ळें. मात तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार मॅक्झिमम म्हाजें डॉक्युमेंटेशन चॅक करूनच म्हाका सगळ्यो परमिशन मेळ्ळ्यो. तितूर फक्त म्हाका परमिशन मेळोंक ना म्हणटा ती एनओसी दिवंक ना ती म्हाका देवस्थानान. मात सुरवातीक जेन्ना हे सगळें उबें करच्या पयलीं मेळयलें आमी तांकां, सांगलेलें अशें तुमकां थंय दिवंक जाय आसलें, तुमी ताका दिलें, कळ्ळें न्हू, तुमकां जाय आसलें तशें. म्हाका प्रायवेट शेत मेवळां हांगा, सो त्या शेतान हांव करता. तुमचें कितें ऑब्जेक्शन आसा, कितें आसा जाल्यार सांगचें, कळ्ळें न्हू. तेंच्यांनी म्हटलेलें की प्रायवेट शेतान आमची तुका कित्याक एनओसीची गरज आहा काय म्हणून, कळ्ळें. सो तूं कर म्हणून सांगलेलें. मात लास्ट मोमेंटाक सगळ्यो खुबश्यो कितें घडामोडी घडल्यो. फाल्यां जात्रा जाल्यार आदल्या दिसा रातीक, कळ्ळें. आनी खंय तरी अशें दिसलें की आमच्या त्या हातींतल्यान वयता म्हणून, कळ्ळें. आनी दुसरी गजाल कशी, एनओसी मुन्सिपाल्टीन आमकां सांगलें की आमी सांगलें आमकां एनओसीची गरज ना, आमच्या कडेन एनओसी जाग्याच्या ओनराची आसा, त्या आदाराचेर आमकां तुमी दिवं शकताले म्हणून. मात तेंचें रिजोल्युशन अशें म्हणटात की एकट्याक एकूच दिवपाचें रिजोल्युशन आहा. जर देवस्थानान 2 एनओसी दिली जाल्यार आमकां दिवं शकता म्हणटा, कळ्ळें न्हू. तशें सांगलें म्हाका. अशें खंयच्या डॉक्युमेंटेशनाच्या हितूर बीन लिगल कायद्यान अशें म्हाजें खंय शिरकोंक नासलें काम. एक म्हाजी रिक्वेस्ट आसली कमिटी कडेन की जाता आसलेलें जाल्यार म्हाकाय दिवचें, कळ्ळें न्हू. जरी ते जर प्रायवेट प्रॉपर्टीक एनओसी लागा सुद्दां ना आनी जरी सुद्दां तुमची दिवन जर म्हाजें हें चलो शकतालें आमचें सगळें जाल्यार दिव येतालें. कित्याक कादरान स्वता म्हाका सांगलेलें की अखिल तूं त्या सायडीन चलय, हांव हे सायडीन चलयता, आपणाक कांय प्रॉब्लम ना. आनी आमकां कोणाकूच कांय प्रॉब्लम नासलो, कळ्ळें न्हू. हितूर तेकाय प्रॉब्लम ना, म्हाकाय ना, जाल्यार हेंकां कसलो प्रॉब्लम आसलो खबर ना. खूब वायट दिसता ते बसून दवरलो आनी हांव रावलो. होच जर त्या जाग्याचेर ह्याच कमिटीचो खंयचो कोणाचो तरी चेडो आसलेलो जाल्यार तेंचे पेरंट्स अशें हें करून घेवपाचें की बसून दवरला ते एग्री जावपाचें. कोणाकूय वायट दिसतली ही गजाल म्हाज्या हिसपान. मात म्हाकाय खूब वायट दिसली तें सगळें पळयतालो हांव, कळ्ळें. आतां दितलें मागीर दितलें आनी एकदां घेवन वयतलो म्हणून, कळ्ळें न्हू. मात तशें जावना तें, कळ्ळें न्हू. कितें घडलें तें खबर ना, हो हॅरेसमेंट म्हणपाचो काय कितें म्हणपाचो. मात हांव बसपी आहलो, सकाळ जायसरूय बसपी आहलो, म्हाका नो प्रॉब्लम, कळ्ळें न्हू, बसपाक लागून. मात इतलें बसून करून दवरून खबर ना ते इतलो इशू हो खूब व्हडल्याचेर पडलेलो की मे बी तांकां अशें जाय आसलें की आमी अखिलाक सकाळी सांजचे 5 ते रातचे 1 मेरेन बसून दवरलो बीन, अशें कितें तांकां जाय आसलेलें काय कितें म्हाकाय खबर ना, कळ्ळें न्हू. खूब कडेन गेलो हांव, खूब जाणांनी विचारलें म्हाका, कळ्ळें न्हू, अखिल जाता मरे चालू. इवन डिसिलींग करपाक सुद्दां ऑफिसान लेटर इनवर्ड करपाक गेलो. खूब लोकांक वायट दिसलेलें आहा हेजें कितें घडलां पळय. सगळ्यांक नाका आसलें, कळ्ळें न्हू. सगळ्यांक डिसील जावन चालू जाल्लेलें जाय आसलें. खूब जाणांचे कॉलूय येतात, ऑफिसान इनवर्ड सुद्दां करता, कोण ऑफिसान टेबलार बसला सुद्दां न्हू, जाल्यार त्या लोकांक सुद्दां वायट दिसलेलें आयज. आयज आमी हे डिसील केला पळय आतां हे सगळे एम्युजमेंट पार्क जे अखिल टक्केकरान एस्टॅब्लीश केल्ले. सो फायनली कितें जालें की देवस्थानाची एनओसी ना म्हणून ताका म्युन्सिपाल्टीची एनओसी मेळोंक ना आनी त्या खातीर तेजी फुडली सगळी परमिशनां हाडून उरली आनी ह्यो बिझनस स्टार्ट करूंक मेळोंक ना. आतां डेली बेसिसाचेर हांगासर खूब खर्च आसलो, स्टाफ आसात हांगासर, तेंचे जेवणा खाणाचे पळोवचें पडटा, तेंची सॅलरी चालू आसा. सो हे सगळे खर्च तांकां जड वयता म्हणून आयज आमी रिक्वेस्ट करून ते सील काडून घेतले आनी आतां ते डिसमेंटल करतले. सो जालां कशें की हेच ही जी नवी कमिटी आसा, बोडगेश्वर देवस्थानाची जी कमिटी आसा, तेंच्यांनी फाटल्या इलेक्शनाक एकूच मुद्दो घेवन हे इलेक्शन जिखलेलें की जी पयलींची कमिटी आसा ती कादर शेखा कडसून पयशे खाता आनी तेचो एमावंट सगळें सांगून आपणाचे डिफॅमेशन केस घाल कितें घाल करून सगळे लोकांच्या फुड्यान सगळें एक्सपोज केल्ले. आनी त्याच बेसिसाचेर की लोकांकूय म्हणजे आमचे जे महाजन आसले, जे आमचे भितरलेच सगळे जाण आसात,
तेंच्यांनी एक आशा की ही जात्रा जी आसा ती खरीच हिंदूंची जात्रा ती हिंदूंच्या हातीन येतली म्हणून हे आशेन हे कमिटीक निवडून दिल्ली. पूण हे कमिटीची फर्स्ट टर्म चालू आसतना आनी फर्स्ट जात्रा ही तेची आनी तेंच्यांनी जे फाटल्या टर्मान केल्ले पळय तेच्या पास तेंच्यांनी केला. दर तांकां दिसता की आमी कितें उलयलां तें रॉंग आसा. आमी फाटल्या फावटीक ते दिसा आमी बेधडक आमी कमिटीचेर हेजो ब्लेम घालता. कित्याक जर कमिटीन एनओसी दिल्ली न्हू जाल्यार आयज दोनूय बिझनस दोगांयचे चलतले आसले. तुमकां सॉल्व कर आमी म्हणिना की हांगासर तुमी धर्मवाद करा ना कसले जातीचे हे करा तेकाय करूंक दिसलो आनी हेकाय करूंक दिसलो. पूण हें खंय तरी कॉम्पिटिशन क्रिएट जाता म्हणून कादारान तेंचेर प्रेशर हाडलेलो की हे जायंट व्हील कशेंच ओपन करूं नाका. आनी तेच्या खातीर कितें तेंच्यांनी तेका सुपारी पावयला पळय ती दर कमिटीन जर कांय खांक ना न्हू जाल्यार तेंच्यांनी देवळान येवन आमच्या हिंदू धर्मा प्रमाण जावपाचें. आनी आमी दर तेंच्यांनी जर प्रमाण जालें न्हू आमी आमची सगळी टीम घेवन आख्खे कमिटीची चूक मागता जे आमी उलयलें तें रॉंग आसा जाल्यार. हो व्हिडियो न्हू ते दिसा रातचे जेन्ना आमकां फ्रस्ट्रेशन जालें की संडेच्या दिसा आयतारच्या दिसा ना तो वर्किंग डे ना की वर्किंग आवर्स सुद्दां सांजे 6:30 घेवन तेंच्यांनी तेका डिसील केला ते दुसरे जायंट व्हिलांनी. सो तेन्ना आमची मनां दुखावली पण आमकां कळ्ळें की क्लियर कट हे कोणाचें तरी षडयंत्र आसा म्हणून हे आमचो आवाज दामपा खातीर ते. आनी तेजेर ऑर्डर सुद्दां बॅकडेटेड मारलेली आसा. जर इतको जर कायदो सारको जर सगळे कायद्या प्रमाणे जाल्ले न्हू जाल्यार त्या दिसा कायद्या प्रमाणे सगळ्यांच्या फुड्यान ओपन जातालें आसलें. जेन्ना आमचो रिपोर्टर एक भाव कादराक विचारूंक लागलो की कित्या खातीर सील मारले तो सांगूंक शकता आसलो की बाबा आपणा कडेन एक परमिशन नासलें म्हणून सील केल्लें आयज आपूण सगळे ते फुलफील केला म्हणून आपणाचे हे डॉक्युमेंट्स आपणाचे सील काडला म्हणून. आमी कमिटीची माफी मागपाक रेडी आसा. जर कमिटी जर आमच्या फुड्यान येवन देवाच्या फुड्यान येवन सॉरी आमच्या फुड्यान न्हू आमी कोण न्हू आमी खूब सकयल देवाच्या फुड्यान येवन जर प्रमाण जाता की तेंच्यांनी तेंच्या कडसून कांयच दक्षिणा म्हणा तुमी सुपारी म्हणा भीक म्हणा लाज म्हणा बॅगां म्हणा की आमी कितें टर्म दिता तो ते जर घेवंक ना न्हू तेंच्यांनी जाल्यार आमी तेंची माफी मागपाक रेडी आसा. लढो जाल्लो आसा पळय 3-4 म्हयने सुरू आसा तर हो लढो खऱ्या दिशेन यशस्वी जाल्लो आसा. कित्याक प्रत्येक टप्प्याचेर न्ही ह्या भुरग्यांनी लढो दिल्लो आसा. मागीर तो प्रशासकीय असू दे समिती असू दी नाल्यार सरकार कडेन सुद्दां वचून हो सगळो भाग जाल्लो आसा. पण आतां हेका आमी स्वार्थ कशें म्हणूं शकता म्हणजे ही स्वार्था खातीर जाल्लें आसा. आतां अखिलान कितें सांगलेलें आपूण कमिटीक पयशे दिता 15 लाख दिवपाचे तेणें ऑफर केल्ले आनी हाणें देवस्थानाक देवा खातीर जर तो देवा खातीर तो जर दिवपाक तयार आशिल्लो जाल्यार तुमकां हिंदूंचो पयसो नाका अशें जर आसा जाल्यार कितें तुमची मजबुरी आसा तें तरी तुमी सांगूंक जाय न्ही की आमकां ही मजबुरी आसा म्हणून आमी तुका दिवं शकना. सगळें जर रायटान जाता जाल्यार रायटान जावपाक जाय. त्याच्या नंतर दुसरो एक मुद्दो आसा की आतां गोव्यान तुमी पळयता एका मागून एक भ्रश्टाचार उगड जाता. खंय तरी आग लागली भ्रश्टाचार उगड जाता. आनी कितें जाता मागीर तुमी फक्त आग लागसर वाट पळयतले हांगा कितेंच भ्रश्टाचार जायना म्हापशान. मागीर एखादी गोश्ट आसा आमी जबाबदारी घेयना मागीर आतां 25 लोक जे मेले न्ही आडफडे त्याची जबाबदारी कोणें घेतलेली आसा. म्हजी जबाबदारी ना ह्या डिपार्टमेंटची त्याची जबाबदारी मागीर तुमी जबाबदारी धकलता जेन्ना प्रसंग जाल्या नंतर. आणि हांगा तुम्ही प्रश्न मांडटा की जर कितें जालें जाल्यार जर ह्या जायंट व्हिलाचेर जर कितें जाता जाल्यार दुसऱ्या जायंट व्हिलाचेर जावचें ना अशी कितें तुमकां खात्री आसा म्हणून तुमी तांकां परमिशन दिला. तुमची मजबुरीत कितें आहा न्ही हे परमिशन दिवपाक ती आमकां कळपाक जाय. त्याच्या नंतर आमी म्हणटा की आयज गोव्यान आमी म्हणटा की बाबा ह्या देवळान अशे घटना घडलेली आसा. पण जर आमी आमचो इतिहास पळयलो इतिहास आमी नजरअंदाज करूं शकना. जे पयलीं काश्मीरान जाल्ले आयज बंगालान चल्ला. बांगलादेशाचे सोड आमच्या देशान ना ते पण बंगालान जाल्यार खंय तरी अशाच पद्दतीन ती सुरवात जाल्ली आसा. म्हणून आमी हेज्या कडेन कानो दोळो करपाची आमची तरी ताकद ना हिम्मत ना. हेज्या कडेन सगळ्यांनी लक्ष दिवपाक जाय की हे सगळ्यो गोश्टी अशे जे चलता पळय जे लांगुलचेला चलता ते तुमी स्टॉप करपाकूच जाय. दुसरी गोश्ट म्हणजे कशें आसा की जेन्ना निवडणूक येता निवडणुकीच्या टायमार तुमी प्रचार करता की बाबा ह्या मुद्द्याक लागून आमकां वोट दिया त्या मुद्द्याक लागून पण त्याच मुद्द्याक लागून तुम्ही 360 घुमाव घेता त्याच्या बद्दल कितें. आज कॅसिनोचो मुद्दो घुमजो आज विरोधी पक्ष घेता तो मुद्दो. आतांचीच न्यूज आसा न्ही की विरोधी पक्षान कॅसिनोचो मुद्दो घेतलेलो आसा आनी ते बंद जावपाक जाय. तोच मुद्दो पयलीं सरकारचो आशिल्लो मागीर घुमजाव कित्याक जाता. आज मराठी भाशेचो प्रश्न आसा घुमजाव कित्याक. प्रत्येक बाबतींत हिंदूंच्या बाबतींत तुमी घुमजावपणा करता हे अशें कितके दीस चलतले. दुसरी म्हणजे एक सादोसो निर्णय आशिल्लो की बाबा हांकां परवानगी दिवची समितीन जाल्यार एक योग्य नेतृत्व आसा न्ही ते योग्य नेतृत्व कितें करता बाबा एक केंद्र सरकार जर कितें तरी ठरयता तर त्या प्रमाणे इतर राज्य आसा त्या राज्यान जाता न्ही. आयज उत्तर प्रदेशान कितकेशे तरी गोश्टी घडटात जे फॉर आसात. आज आसाम आसा ल्हानसो प्रदेश आसा तातूंतय जाता. गोवा जर इतको ल्हान आसा जाल्यार हो निर्णय घेवपाक व्हडलेशें कांय कठीण नाशिल्लें आनी गोव्यान असले निर्णय घेवपाक जाय. कित्याक जेन्ना लाल किल्ल्या कडेन स्फोट जाल्लो तेन्ना रेड अलर्ट खंय गोव्यान. जेन्ना कोणी तरी एखादो अभिनेता मरता
ताजो संशयाचो मृत्यू जाता जाल्यार ड्रग पेडलर्स खंय पकडले वता, गोंयांत पकडले वता. जेन्ना आतंकवादी आसा ते गोंयांत येवन रावता जाल्यार गोवा आमी सेफ आसा अशें आमी कशें म्हणू शकता. सो गोवा इज अ व्हेरी सॉफ्ट टार्गेट आणि म्हणून गोव्याच्या बाबतींनी प्रत्येक स्तराचेर म्हणजे ते मंदीर असू दे नाल्यार मागीर ते प्रशासन असू दे, सरकार असू दे, हांच्यांनी हो मुद्दो आसा पळय तो सामको सिरियसली घेवपाकूच जाय. आयज आतां वाळपय सुद्दां एक बांगलादेशी पकडलो आणि खंय हरबला पकडलो जाल्यार ह्यांका इल्लिगल जे आधार कार्ड दिले वतात किंवा जे रॅशन कार्ड दिले वतात ते सगळे इल्लिगलच चलता आणि त्या इल्लिगॅलिटी बद्दल डोळ्यांत तेल घालून तुम्ही कित्याक रावना, रातचे वचून तुम्ही त्यांचे आधार कार्ड बी सगळे कॅन्सल करपाक कित्याक फुडें वचना. हांगा जर तुम्ही रातचे येवन सिलींग करता जाल्यार थंय तुमची जबाबदारी न्ही. हे तर एक छोटेशे खेळ आशिल्लो, ह्या खेळाक लागून तुम्ही इतके लोकांक नाचयला आनी ताजें दुख्ख सगळ्यांक आसा. आतां आणखीन एक म्हत्वाचो गोश्ट म्हणजे कितें आसा की जे सगळे हिंदू आसा न्ही तांची मनां दुखावल्ली आसा. म्हणजे इतके सगळे प्रयत्न करून सुद्दां तुम्ही जर एखादी गोष्ट नाकारता जाल्यार अशें म्हणू शकता की तुम्ही डोळ्याचेर हे घातल्या, हात दवरल्या, कानाचेर हात दवरल्या, मुखाचेर हात दवरल्या, खंयचोच निर्णय तुम्ही आयकपाक तयार ना, पळोवपाक तयार ना, सांगपाक तयार ना जाल्यार देव बोडगेश्वर आसा तो सगळे पळयता, तेजे कान उगडे आसा, फक्त तो उलोवन निर्णय दिवचो ना. तेजो जो न्याय आसतलो न्हू तो सगळ्यांक भोगचो पडटलो कित्याक हो अन्याय आसा. हांगा खंयचोच पॉलिटिक्साचो भाग नाशिल्लो, खंयचोच धर्माची गोश्ट नाशिल्ली, पण तुम्ही ते निर्माण केल्ले आसा ताका लागून देव बोडगेश्वर हो सगळो भाग पळयतलोच अशी आमची सगळ्यांची श्रद्धा आसा. आणि लास्ट मुद्दो आतांचो एक मुद्दो आसा की पंतप्रधान मोदी आसात, अमेरिका सुद्दां तांकां डिलॉज करपा खातीर प्रयत्न करता जाल्यार एक योग्य नेतृत्व भारताक जर मेळिल्लें आसा जाल्यार तें योग्य नेतृत्व टिकवपा खातीर आमी जेन्ना वोट करता पळय आमी त्या गोश्टीचो विचार करता जाल्यार त्या गोश्टीचो जर विचार जाता जाल्यार आमकां दिसता न्ही की एक योग्य नेतृत्व येवपाक जाय, जाल्यार बाकीच्यांक दिसना की एक योग्य नेतृत्व येवपाक जाय आनी योग्य निर्णय तेंच्यांनी दिवपाक जाय. ह्या सगळ्या विचाराचो ह्या सगळ्या गोश्टींचो जो विचार आसा न्ही तो सिरियसली प्रत्येक प्रशासकीय अधिकाऱ्यांनी करपाक जाय, प्रत्येक राजकीय अधिकाऱ्यांनी करपाक जाय, प्रत्येक शालेय अधिकाऱ्यांनी करपाक जाय, प्रत्येक समिती मेंबरांनी करपाक जाय. इतके सगळे गोष्ट सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय. गव्हर्मेंटान रूल केला न्ही की जेन्ना तुमी ऑफिशियल ड्युटीचेर आसता तुमच्या गळ्यान बॅच आसपाक जाय. जेन्ना प्रश्न विचारले जाल्यार तो पळोवन वयता, सांगिना काय चल्लां कितें हें. सगळ्यांकडे मागता, हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन सगळ्यांकडे की ह्या प्रकरणांक कसले धर्माचे रूप दिवं नाका आणि राजकीय रूप दिवं नाका. खूब प्रयत्न चालू आसा की एका हिंदू मुस्लीम करपाचे नाजाल्यार तेका राजकीय. तुम्ही जर हांगासर पळयत न्हू हांगासर जे सगळे जाण उबे आसात न्हू ते खंयच्या ना खंयच्या पक्षान डिफरंट पक्षाचे कार्यकर्ते आसात, पोस्ट होल्डर आसात. पूण आयज एक हिंदू भुरगो आमचो म्हापशेचो भुरगो फुडें सरोंक जाय आनी एक वर्सान वर्स 20-22 वर्सां जाली जे एक हांगासर भ्रश्टाचार चल्ला पळय त्याच्या अगेन्स्ट फुडें सरपा खातीर म्हणून अखिल फुडें सरलेलो पळय तेका सपोर्ट करपाक आयज आमी सगळे हांगासर आसात. ना की कसलेच हांगासर राजकीय नाजाल्यार धर्माचे रूप दिवपाक आमी येवंक ना. जी कितें घटना हांगा घडलेली आसा तर गोव्यातल्या प्रत्येक हिंदू करता ही शर्मेची गोष्ट आसा. कारण जात्रा जी आसा बोडगेश्वराची जात्रा जी आसा ती समस्त हिंदूंची जात्रा आसा आणि ह्या जात्रेन वेगवेगळ्या पद्धतीची दुकानां जी आसा ती लागलेली आसा. हितून खाज्याची दुकानां आसा, हितून बाकीची दुकानां आसा, फक्त जायंट व्हीलच लागला अशें न्हू. आणि प्रत्येक दुकान जे आसा ते खंय बाबा देवस्थानार अशी SOP बरयल्ली ना की बाबा एकाच एकट्याकूच आमी दुकान दितले म्हणून. आतां खाज्याचें दुकान कितकेशीच दुकानां आसतली, एकूच दुकान ना. समिती खंयचीच समिती बोडगेश्वरच न्हू खंयचीच समिती म्हणपाक शकना की बाबा आमच्या जात्रेक एकूच दुकान खंयचें तरी लागतलें म्हणून. अशें जर आसा जाल्यार आमचो भुरगो जो आसा अखिल तर अखिलाची हे जे जायंट व्हील जे लागलेले दोनूय जायंट व्हिलां पयलीं सील केली गेली आणि त्याच्या नंतर तुम्ही येतात आणि एक डिसील करतात आणि सांगतात कितें की अखिलाकडे सगळे NOCs ना म्हणून. आता आम्ही एक लक्षात कितें घेवया की जितक्यो NOCs तेजे कडेन आसल्यो तितक्यो NOCs अखिलाकडे आसल्यो फक्त केवळ 2 NOC म्हणजे म्युन्सिपाल्टीची एक NOC आणि एक देवस्थानची NOC ही मुद्दामून आडोवन दवरली अशें आमी म्हणटा असो आमचो आरोप आसा. सारकें. कारण हेज्या करता अखिलान न्हू अखिला बरोबर आमच्या सगळ्या हिंदू भुरग्यांनी प्रयत्न केले, डिपार्टमेंटांनी गेले, देवळांकडे गेले, समितीकडे गेले आणि तांकां विचारले परंतु मुद्दामून आडोवन दवरली आणि अखिलाक आडयलो. आणि आज हो बोडगेश्वर कितको दीस हो जात्रेचो 7वो दीस, 7व्या दिसा आज डिसील करपाक गेले. आमी एक गोष्ट लक्षात घेवया जे आमी म्हणटा पळय जसे काश्मीर फायल म्हणून पिक्चर आयिल्लो त्या काश्मीर फायल पिक्चरान एक डायलॉग आसलो सरकार तुम्हारी है लेकिन
सिस्टम हमारी है हे आमकां ह्या सगळ्या बोडगेश्वर प्रकरणान दिसून येता, प्रामुख्यान दिसून येता. त्यामुळे आमचो आरोप असा की हिंदू जे आसा गोव्यान हिंदूंचो सरकार आमी आसा अशें म्हणटा खरें, परंतु सरकारान समजा एक जाप जरी विचारलेली, एक जरी उतार जरी घातलेले जाल्यार आज अखिलाचे म्हणजे एका हिंदू भुरग्याचे हे जे आसा ते चालू जातले असले. हांगा घोशणा दिली वयता वोकल फॉर लोकल म्हणून. हां, वोकल फॉर लोकल ह्या हेजेर विश्वास धरून अखिल बाबडो फुडें सरलो जाल्यार ताका मदत करपाक जाय आसली स्थानीक प्रशासनान. स्थानीक प्रशासन समजा अशा भुरग्यांक समजा आमच्या सारक्या भुरग्यांक समजा जर मदत करिना जाल्यार भुरगे फुडें येतले कशे आनी कशा रितीन तुमी भुरग्यांची बेरोजगारी आसा ती सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो. आमचो आरोप आसा, प्रशासनाचेर आरोप आसा, देवस्थानचेर आरोप आसा की हिंदूंच्या जात्रेन घातलेले हे जे कितें जायंट व्हील आसा ते बंद पाडच्या करता हे लोक कारणीभूत आसा. आमी सगळे जाण दर वर्सा श्रीदेव बोडगेश्वर जात्रा दबाज्यान मनयतात आनी ती उत्साहान मनयतात आनी गोंयभरचे सगळे तातूंत सहभागी जाता. गोंयचे न्ही, गोंयच्या भायले सुद्दां लोक येतात आनी उमेदीन तातूंत सहभाग दाखयतात. सगळ्यांच्या सहभागान ही जात्रा उत्साहानूच जाता. पूण एक गोश्ट काही गेल्या 2-4 वर्सांत जे प्रयत्न चालू असले आनी ताचो एक मोठ्या प्रमाणात जो हे दिसून आयलो की हांगासर मोनोपॉली चालू आसा आनी ह्या मोनोपॉली खातीर काही लेटर्स दिली, काही पत्रां दिली, काही व्यवहार केले. गेल्या 3-4 वर्सां व्यवहार चालू आसा देवस्थान कमिटी कडेन हांव सांगूं इच्छिता आनी तांच्यांनी तशा तरेन एकूय कोणाक कसले लेटर दिवन कितें सांगलेलें ना. एक्चुली जबाबदारी आसा देवस्थान कमिटीची. आमी देवस्थानान काम केलां, कोणें कसले लेटर जर दिले जाल्यार आमी त्या मनशाक आफोवन हाडटा, वेवस्थीत तांचे कडेन उलयता. आमी विविध संघटनांनी दिल्ले, विविध संघटनाच्या प्रतिनिधींक आफोवंक जाय. तो कितें कचरो न्ही की काडून डस्टबिनान उडयलो. सो ही गोश्ट आमी थंय पावल्या. आमी रातचे हांगासर 11-11:30 जायसर आसले. कमिटी भायर आयली पूण ताणें काय अटकूंकूय ना, कित्याक आयल्या म्हणून विचारूंक ना, कोणा कडेन उलोवपूय ना. एक तरेचे सिक्रेसी कित्याक, गुप्तता कित्याक, हो प्रश्न नक्कीच. आनी मागीर आरोप जाता हाचें कारण ही सिक्रेसी, आरोप जाता हाचें कारण ट्रान्सपरन्सी ना, आरोप जाता हाचें कारण ह्या गोश्टींक प्रत्येकान विश्वासान घेतले वचना. विश्वासान घेवन जर काम केलें जाल्यार खूब बऱ्या प्रमाणात आनी मोठो रिजल्ट येता. दुसरो भाग हांव सांगूं इच्छिता की आमी पोर्तुगीज काळान आमकां देवळांक धार्मीक स्वातंत्र्य बिलकूल नासलें. राजकीय स्वातंत्र्य आमी सदांच सांगता ह्या देशान राजकीय स्वातंत्र्य मेळ्ळां, धार्मीक स्वातंत्र्य ना. आनी हे उत्तम उदाहरण गोंयच्या जनतेक न्हय, भारताच्या सगळ्या जनतेक समजून घेवंक जाय. राजकीय स्वातंत्र्य हे वेगळें आसा आनी धार्मीक स्वातंत्र्य हे वेगळें आसा. त्यामुळे ह्या देवस्थान कमिटीच्या अनेक लोकांनी ओपनली सांगूंक ना, पूण खूब लोकांनी सांगलां की आमकां वयल्यान प्रेशर आसा, कोणाचो तो सांगूंक नाका. पूण हो प्रेशर आसा. त्यामुळे तिसरी गोश्ट आमकां अपेक्षीत आसता की स्थानीक जेन्ना एखादो फुडें सरता, वोकल फॉर लोकल अशें म्हटलें वता, ताचे फाटल्यान स्थानीक लोकप्रतिनिधी कित्याक उबो रावना? तो पंच आसूं, आमदार आसूं, ZP आसूं, कोण आसूं, तो स्थानीक सरपंच आसूं, पंच आसूं, आमदार ताचे फाटल्यान उबो रावंक जाय. जाल्यार वोकल फॉर लोकल जातले. ताणेंच आपले धडपडपाचें, ताणेंच हातपाय मारपाचे आनी अशें नुकसान करून घेवपाचें. फुडें कोण सरतलो वोकल फॉर लोकल? कोण फाल्यां अशें करपाक वतलो? कारण आमचेर हो एका तरेचो दबाव आसतलो की आतां हे अखिलाची केस पळोवन तुमकां दिसता की लोक प्रोत्साहीत जातले काय डिमोटिवेट जातले? हे प्रशासनान पयलीं विचार करचो, देवस्थान कमिटीन विचार करचो की आमची जबाबदारी कितें आसा, देवस्थान कमिटीची जबाबदारी आसा. हांगासर हांव तुमकां सांगूं येता, ओपनली सांगता, पयलींचे जेन्ना अध्यक्ष आसले तांच्या फुड्यान सांगलां, तांच्या समोर सांगलां, सुरेश चव्हाणकी जे आसले, देवळां सगळी कडेन आसली. पयलीं सुद्दां अनेक देवळांचेर अत्याचार जाले, काश्मीरानूय देवळां आसलीं, मागीर फोडली गेली. आमी हो मुद्दो सगळ्यांक सांगूं इच्छिता आनी ह्या हातून लक्षात घ्या. हांगासर भाव आमचो कोण तो अखिल आसा तो हातून सरला आनी ताका फाटल्यान जी सिस्टम सगळें आसा ताची यंत्रणा खुलासो हाणें दिला. पूण हो खुलासो आनी हो अखिल दोगांयकूय ते कादिरान जायते करूं शकता. कादीर शेख जायते करूं शकता. खुलासो थंयच उरलो, अखिलूय थंयच उरलो. हाचो प्रत्येक गोंयकारांनी त्या दृश्टीन विचार करचो की ही कितें चल्लां. बरें, ही मोनोपॉली मोडून काडपा खातीर जे कितें प्रयत्न जाले गेल्या 2-3 वर्सांत ती लेटर्स दिली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 4-5 लाखान ते दितालो. गेल्या वर्सा 12 लाख जाले कारण प्रेशर डेवलप जालो. हो न्हू अशें म्हणटात की 25 लाख पर्यंत हे पावला. सो हे कशें जाता? हाचेर SOP आसा तुमचे कडेन. हांच्यांनी पयलींच सांगलेलें गेल्ले तेन्ना तुमी नाल्यार डायरेक्ट ओपन बोणी कितें ते लाया
पावणेंक घाला, आमी कितें आसा ते प्रत्येकाक कितें ते भितर सहभागी जावनी, तो सांगता हो सांगता आनी आपल्या भितर थरयता जाल्यार तातूंत ट्रान्सपरन्सी म्हणटा हो शब्द उरना. मागीर आमचेर आरोप जालो, मागीर आनी कितें जालें, कारण ट्रान्सपरन्सी दवरना. प्रत्येक देवस्थानान आपली ट्रान्सपरन्सी दवरूंक जाय आनी ही प्रत्येकाची जबाबदारी आसा. आमी ह्या घटनेंतल्यान गोंयच्या सगळ्या देवस्थानांक सांगूं इच्छिता की सावध जाया, सुदारा आनी ह्या दृश्टीन जागृत राहा की आपल्या देवस्थानच्या आजूबाजूक जत्रा उत्सव असो प्रत्येक ठिकाणी कितें चल्लां, कशें चल्लां हाचे कडेन सावधगिरीन लक्ष दिया. आपले धार्मीक स्वातंत्र्य आमी टिकोवन दवरूंक जाय. आपल्या गोश्टीची जबाबदारी आमची आसा, कमिटीची जबाबदारी ही सगळी आसा. प्रशासन सेपरेट, शासन प्रशासन सेक्युलर आसा, देवस्थान ना. हे परत एकदा लक्षात घ्या. शासन प्रशासन ह्या देशान सेक्युलर आसा, देवस्थान सेक्युलर ना. फाल्यां सगळे तशे सेक्युलर म्हणटले. सेक्युलरिजम इज ओन्ली फॉर लिमिटेड. जाय जाल्यार घटना काडून पळया, घटना फक्त तितल्या खातीर आसा. आनी तिसरें हांव सांगूं इच्छिता, ह्या सगळ्या हातून कोणें कसल्या हातून डिमोटिवेट जावपाची गरज ना. एक गोश्ट आनी जी म्हत्वाची गोश्ट आमकां सगळ्यांक साध्य जाला आनी ती लक्षात घेवची की जे कोण हे सगळे असल्या कारणान, हो फक्त आमकां पयलीं कादिरूच खबर आसलो. कादिराच्या फाटल्यान जी ह्या सिस्टमीन जे ते डायरेक्ट म्हणटात, हांव सांगता तुमकां, ते डायरेक्ट म्हणटा सरकार किसका भी हो, सिस्टम हमारा है. ह्या सिस्टमीन जे कोण ताच्या फाटल्यान उबे आसात पळया, ते सगळे ह्या माध्यमांतल्यान एक्सपोज जाल्या. ह्या माध्यमांतल्यान ते सिस्टमान आसलेले एक्सपोज जाल्या. ते प्रत्येक जाण ताच्या रक्षणाक संरक्षणाक धांवन आयले, ते एक्सपोज जाले. आतां फुडें कितें जातलें ते श्रीदेव बोडगेश्वर जाणा. पूण ह्या माध्यमांतल्यान ही एक गोश्ट साध्य जाल्या आनी ह्यान फुडें अशाच तरेचे हाचे विरुद्ध हो लढो सगळे कडेन चालू उरतलो. गोंयच्या सगळ्या युवकांक हांव सांगूं इच्छिता की हातूंतल्यान विचार करात. आमकां ही उतरां परत परत आयकूंक येता. आतां गोंयान खंय वता तेन्ना सरकार किसका है, हिंदू का, क्या चल रहा है, कोण करता, क्वेश्चन मार्क येवंक लागला. डायरेक्ट विचारतात लोक. सो ह्या सगळ्या हाचेर सगळ्यांनी खोल वचून विचार करचो की हाचेर आमचे खंय कितें चुकलें. जाका जे कमतरता आसा ती सुदारणा जावंक जाय आनी ह्यान फुडें अशा भुरग्यांक जे लॉस जाला ते भरपाई जावंक जाय. तांकां पुरेपूर तांकां पाठिंबो दिवंक जाय. कारण एक खाज्याचें दुकान जातालें, दुसरें खाज्याचें दुकान आसा. प्रत्येक हाका तुमी जाय ते लावंक दिताले. हांगा फक्त एकट्याचीच मोनोपॉली कित्याक, ह्या दृश्टीन हो लढो उबारलो. आतां सिद्धार्थ बाबान जशें सांगलें, फक्त हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन असोय नासलो तो. तरी सुद्दां ह्या लढ्याक जाय तसो यंत्रणेचो पाठिंबो ना मेळूं म्हणजे ही संपूर्ण यंत्रणा विकत घेतली वता. हांगासल्या हांव खरेंच काही रिपोर्टरांचें कौतुक करता की तांच्यांनी वचून ताच्या फाटल्यान धांवले. ते कादिराचे त्या दीस स्टॉल ओपन जातालो तेन्ना वचून थंय ते दाखोवन दिले की हे रिपोर्टरांची जबाबदारी खरेंच की खरेंच कितें अयोग्य चल्ल्या, अन्याय चल्ल्या जाल्यार ताचेर आवाज उठोवंक जाय. आनी हो खरोच अन्याय आसलो. कारण संडे सांजचे 6:30 हे ओपन जाता, हाचेर मात्र प्रत्येक गोंयचे लोक उलोवंक लागल्या. प्रत्येक जंय वता थंय तांकां विचार पडला की अरे संडे सांजचे ओपन जावंक शकता जाल्यार आमची सुरक्षितता कितें, आमची सेक्युरिटी सेफ्टी कितें, आमचेर फाल्यां कितें जालें जाल्यार कोण यंत्रणा ही चलयतलो. ही यंत्रणा फाल्यां आमच्या फाटल्यान उबी रावतली काय ना, काय अशेंच तांचे फाटल्यान धांवतले आनी आमी हांगासर आपले हेल्पाटे मारीत रावपाचे. सरकार किसकाय म्हणून विचार करीत रावपाचे आनी ते प्रश्न आमी आयकपाचे. हे प्रश्न आमकां आयकपाची पाळी येवंक जायना ही प्रत्येक गोमंतकीयाची मागणी आसा. त्यामुळे हो जो कोण अखिल आमचो भाव आसा आनी ताचे बरोबर तो उबो रावल्लो खुलासो, हाका लास्टाक ह्या कादरा बरोबर जी कितें कादीर शेख जो आसा ही यंत्रणा सगळी ताच्या फाटल्यान उबी रावली अशेंच आमकां दुर्दैवान म्हणचें पडटा. आनी त्यामुळे ह्या सिस्टमीन सरकार तुम्हारा है, सिस्टम हमारा है अशें फाल्यां हे जर म्हणूंक लागले जाल्यार ते सगळे कडेन आयकचें पडटलें. ते आयकूंक नाका जाल्यार प्रत्येकान जागृत जावचें आनी हाच्या विरोधात जंय आपल्या भागांत जात्रा उत्सव आसा थंय त्या ठिकाणी ह्या माध्यमांतल्यान ही चिंगारी आसा तातूंतल्यान फाल्यां गोंयभरान ही जागृतता जावची अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. देव बरें करूं. जय श्री राम, जय श्री बोडगेश्वर महाराज. आज मैं इस प्रेस के माध्यम से मैं योगी और मोदी जी से ये बात कहना चाहता हूँ. आज गोवा से मैं बात कर रहा हूँ और आज तारीख है 7 जनवरी 2026 और गोवा की सबसे बड़ी जत्रा जो कहलाई जाती है वो है देव बोडगेश्वर जत्रा जो 15 दिन चलती है. और ये जो इस जो जत्रे में जो है ये पहली बार ये ऐसा मतलब ये हुआ था कि हम लोगों ने कई हिंदुओं
हिंदू आगे आके इतना 30-40 लाख का खर्चा करके ये यहाँ पे जाइंट व्हील अदर स्पोर्ट्स जो अथॉरिटी वो जो है हम लोग यहाँ पे ये तैनात किए थे हमारे लोगों के लिए, क्योंकि जतरा हमारी है, हिंदू की है, और हम बड़े गर्व से हम लोगों ने यहाँ पे हमारे भगवे झंडे जो है ये लहराए थे। क्यों? हमको लग रहा था कि ये हमारी जतरा है, लेकिन आज हमको पता चलता है कि यहाँ पे और एक भी जाइंट व्हील लगा हुआ है, जो कि वो है एक कादर खान का जो है वो कादर शेख जो है उसका लगाया हुआ है, और यहाँ पे उसको अनुमति दी जा रही है। और यहाँ पे गोवा के लोगों को जो आगे आना चाहते हैं उसको कहीं मतलब बंद किया हुआ है। ये किस लिए? ये हमारी जो मंदिर की जो कमेटी है हमको लोगों ने अथॉरिटी नहीं दी है ये चलाने के लिए, ताकि उनके हमको परमिशन भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो एरिया है ये प्राइवेट एरिया है, और इस प्राइवेट एरिया में हम लोगों ने सब जो बाकी के जो लाइसेंस है ये हमने लिए हुए थे। नमस्कार, सगळ्या गोंयकारांक जय श्रीराम म्हणटा। तुमकां खबर आसतलें आयज जे मोदी सरकार आसा ते मोदी सरकार भारत देशा खातीर कितें काम करता ते, तशें योगी सरकार सुद्दां भारत देशा खातीर कितें काम करता ते। आयज तुमी हांगा पळयतले की सगळे यूथ जमल्या पळय ते गेली 2 वर्सां खातीर 2 वर्सां जाली ते हिंदुत्वा खातीर काम करता। त्याच खातीर ही देवळां आसा हिंदू सोबयतलो आयज म्हणटा आमी हिंदू खतरे में है। हिंदू खतरे में म्हणजे कित्याक तर आमची देवळां खंय तरी डायवर्ट केल्ली गेली आसा। आयज खबर आयज ही लढाई आसा ती फक्त जायंट व्हिलाची लढाई न्हू, आमचो मेन उद्देश आसलो आमच्या देवळांतलो नॉन वेज बंद जावचें, आमच्या देवळांतले अल्कोहोल बंद जावचें, आमच्या देवळाच्या सायडीक कन्वर्शन जाता तें बंद जावचें, आनी शुद्ध सात्वीक हिंदू धर्माचें कार्य आमच्या देवान जावचें हो आमचो मेन उद्देश आसलो। आनी हे जी जात्रा लागता ही जात्रा कोणाची? जाल्यार आमच्या हिंदूंची जात्रा। हांगा म्हणटात आमी म्हणटा न्हू मेरे अंगने में तेरा क्या काम है। तुमकां सांगूंक सोदता हो बाजार न्हू म्हापशाचो बाजार पळया तुमी कोणी भरलेलो आनी कितें आमची हालत केल्ली आहे म्हापशा बाजाराची। म्हापशाचें जे हत्तीचें गार्डन फेमस आसा त्या आयतारा वचून थंय पळया ते हालत कितें कोण आसता थंयसर आयतारा ती पळया। आमचो मुद्दो चड ना, हे जायंट व्हील घालपाचो व्हडलो मुद्दो ना, आमचो मुद्दो एकूच आसा की हिंदूंची जात्रा, हिंदू लोक हांगा आपलें समर्पण करपाक येता, देवा प्रती भाव निर्माण करपाक येता। तो भाव निर्माण करपाक हांगा दुसऱ्यांक अधिकार दिवचो न्हू, हिंदूकूच अधिकार दिवचो। दुसरो जो विजय आसलो जो आमचो जायंट व्हिलाचो आमचो अखिल टकेकार हेणी म्हाका दिसता गेले 2 म्हयने जाले आपल्या देवस्थानाक एप्लिकेशन केल्लें की जायंट व्हिलाक लागून, पूण ह्या देवस्थानाचे खंयच SOP ना की खंयच SOP ना देवस्थानाचे की बाबा त्या प्रमाणे हे निर्णय दितले म्हणून। हे खंय तरी एक सायडीक हो निर्णय दिल्लो आसा। हे अखिल टकेकार हो तेणी म्हाका दिसता खंय तरी रीण काडून 20-25 लाख हांगा इन्वेस्ट केल्ले आसा। कोणी तरी ताका सपोर्ट दिल्लो म्हणून तेणें आयज तेणी हे सगळे उबे केल्ले आसा। ताका पॉलिटिकल आश्वासनां मेळ्ळी, देवस्थानाची आश्वासनां मेळ्ळी की तुजे फाल्यां सुरवात करता, परवा सुरवात करता, अशें करून तेणें म्हाका दिसता आयज 5 दीस काडले। एका दिसाक ना म्हटल्यार 40-50 हजार हांगा लेबरांचो ताका एक्सपेन्स आसा। अशें केलें जाल्यार तेजे आयज 25 लाख आयज तेजे आयज खंय तरी डुबता की तेजो कितें आयज तेजो हें आसलो। तेजें बाबा लायसन्सां नासलीं, तेजे सगळे डॉक्युमेंट तेजे कडेन अप टू डेट आसले, पूण खंय तरी दिसता खंय तरी करप्शना खातीर आयज ताका फाटीं ओडलेलो आसा। हांव सगळ्यां कडेन मागता ह्या सगळ्या देवस्थानांनी अशें करचें न्ही की आमच्या लोकलांक आमच्या हिंदू भावाक इतलो त्रास करचो न्ही। आनी तुमकां एक खरी गजाल सांगता, म्हणजे खरी सांगपाक सुद्दां आमकां वायट दिसता ही कालची गजाल 6 तारखेक आमच्या अखिल बाबाक देवस्थानान 4 आफयलो की बाबा आमी कितें तरी सोल्युशन काडया आनी विशय कंप्लीट करुया म्हणून। 4 आफोवन तेणी तांकां थंय बसयलो, 5 मिनटां राव 10 मिनटां राव अशें करून रातचे 1 पर्यंत ताका थंय बसोवन दवरलो उपाशी। ही कसली हे म्हणजे ही हिंदू हांकां म्हणूं शकता? ही असली हिंदू एका धाकट्या भुरग्या कडेन असले त्रास काडूंक दिवं शकता? हांकां हिंदू म्हणूं शकता आमी? अरे कसले तुमी रिवेंज घेता? अरे ही कमिटी आज आसतली, फाल्यां आसतली, 2 वर्सांक आसतली, पूण आमी हिंदुत्व कायम स्वरुपी आसतले हे तुमकां भोगचें ना? एका धाकट्या भुरग्याक तुमी सांजचे 4 ते रातचे 1 पर्यंत बसोवन दवरता आनी कंडिशनां घालता। हे खंय तरी हेंचे म्हाका दिसता हे करपाचें म्हणटा तेंचे हे आमचे हिंदू म्हणपाचे सगळे लायकीचे न्हू मनीस अशे आहात ते। हांव म्हणटा तुमी करा रे राजकारण खेळा, पयशा खातीर कितें करा रे, पूण एकांचे असो अत्याचार करूं नाका न्हू एका भुरग्याचे। तो पयलीं डिप्रेशनान वचपाचे हेजेर पावल्लो आसा, हेका जबाबदार कोण? टेक्निकल पॉयंट आहे आणि हे लोकांक रॉंग मुद्दा गेलो आहा की आमकां लायसन्स ना। हांव अरावंड 35 इयर्स मोर दॅन 35 इयर्स हांव ऑर्गनायझींग करता वीथ माय सेम लायसन्स।
जेन्ना आमची लायसन्स सगळी प्रोड्यूस केल्ली आनी मागीर तेमी सांगलें की अकिलागे लायसन्स सारकी ना. हांवें 2 लायसन्स एप्लाय केल्ली. एक मुगे आनी कोल पार्टनर आहा बोस्त्यांव म्हणून, तेज नांवार तेजें मुगे लायसन्स. आनी अकिलान एक दुसऱ्या फ्रेंडागे दिल्लें लायसन्स, कळ्ळें तुका. आनी तेगे तें लायसन्सार घायल्लें म्हळ्यार जायत जाण घालताय न्हू. आमी चिंतलेलें की हे फाटी कमिटी चेंज जाल्या, कमिटीन आमगे फ्रेंडां खूद आपण दिल्लें की हे फाटी आमकां कोणा न्यू मनशां दिवपा जाय, तर आमी येयल्ले. मागीर तें कितें जालें, लास्ट तेमी सांगलें की अकिला नाल्यार बोस्त्यांव फायनल कोत्ताय. सो अकिलागे लायसन्स सारकी ना. आनी आमकां कितें जाय आसलेलें, कोणी तर लोकल इनवॉल्वमेंट जावपा जाय हिंगा, लोकल भुरग्यांनी करपा जाय. तेका लागून आमी बोस्त्यांवान गेले, कमिटी मुखार बसोवन देवळां भितर ते पवित्र जाग्यार हांव फोट मारपा ना, हांव कोर्टान झगडना, हांव जें आहा पर्सनल स्वता तें सांगता. तर आमकां सांगलें एक आमी बॅकअप करताय म्हणलें. मागीर ते म्हणल्यार ते म्हणपा बॅकअप करपाक गरज ना, आमी एक काडून उडयताय. कमिटीन म्हणलें हें उतरां आनी सगळे कमिटी मेंबर. तर त्या उतराचेर आमी म्हणलें बरें. आनी तो आमगे बोस्त्यांवूय येयल्लो थिंग कॅमेरा आहाय, सगळे आहाय, देवळान तुमच्यान चॅक करूं जाता. आनी ते सांगपा नाका, ते रिटर्न कांय नाका, ते आमी एक काडून उडयता. आनी मागीर सेकेंड डे म्हणपा लागले तुमगे अपेक्षा कितें आहा देवा दिवपाचें. हांवें म्हणलें पळय देवस्थाना कितें अपेक्षा आमकां सांगची, आमकां फिलफील जाता जाल्यार आमी करता. मागीर ते म्हणपा ना देवस्थाना पयशे नाकाय, देवा पयशे म्हणपा जायते येता. आमी मान्य दिता, हांव एग्री जाता. तर तेजे उपरांत हांवें कितें म्हणलें, आमकां कांय आयडिया ना. इतू वर्सां हांव पयली ही जात्रा हांवें सुरवात केल्ली आनी कमिटी सांगलो आहा तुमी चोयाय तुमगे पयली चार्ट काडून. आनी हेजे पयलीं 2 जायंटीला लागलोलीं, 4-5 वर्सां लागलोलीं. तेन्ना रेजोल्युशन कित्याक पास जालें ना? आ हिंग हूंय तर दबाव आहा केसलो. आनी हितून कोण तर मास्टर मायंड आहा, तो देव बोडगेश्वर आयज नाल्यार फाल्यां तेका मुखार हाडटलो. समजलो न्हू. आमकां तेका ओपन करपा नाका, खूद येतलो हो देव. हितू पावरफूल जे कोण आहाय न्हू हितू इनवॉल्व सगळे येतले. आनी अकील जो फेस आहा तेजे फाटल्यान आनी एक 20 भुरगे आहाय म्हापशेचे. हे बारीक बारीक पयशे हिंगा थिंगासून घेवन येयले. तर हेमी जायतो प्रयत्न केलो, जायते तेमकां भुरग्यांनी सपोर्ट केलो. तेजे उपरांत जालें, सगळें जालें आनी काम चालू जालें. आमकां फायरा NOC मेळ्ळी, PWD मेळ्ळी आनी 2-3 NOC. एक्चुअली ती NOC घेवपा पडटा केन्ना टोटल स्ट्रक्चर फिट जातकूच. हें टेम्परवरी कोण आमगेले कोण थोड्यान एक्टिविटीसान म्हणलो आहा आमकां परमिशन घे. हें टेम्परवरी बाय. तुमकां कितें नोको न्हू, नॉलेज ना न्हू जाल्यार मातशें जाण जावाय. हें टेम्परवरी स्ट्रक्चर फिटींग जातकूच सगळे लेटर मेळटाय. आमी इनवर्टाक सगळ्याक फॉवर्ड केलो आहा, कलेक्टरांक केलो आहा, PWD केलो आहा, हेल्थान. आनी आमगे थिंगसून थोडे कडेनसून येयले. आनी 2-3 कडेन आमकां मागीर लास्ट हाडयलो पॉयंट घालून की दिवडाची NOC जाय म्हूण. देवस्थानान आमी गेले, एग्री जाले. तेमकां कितें दिवपा आसलो तेंय दिता म्हणलें. अकील आनी हिंगायल जाग्या ओनर जो नांव म्हाका येयना, ते दोगांय गेले देवळान. आनी तुमकां कितें आहा तें तेमकां वयल्यान सांगून धाडलें, आतां दिनाकाय तुमगे धंदो कराय आनी तुमगे खुशान कितें आहा तें हाडून दियाय. तेंय जालें. आतां मागीर हें सगळें करून पासून 2 दिसान मागीर सिलींग गेम मेळ्ळ्यो. ही प्रायवेट प्रॉपर्टी. हे कादरा गेलें रिंग पयलें थांबयल्लें. पेपराचे फोटो आहाय, मिडियाचे आहाय. तेगे काम 100% स्टॉप करून मागीर आमगे काम हाडपाक सिलींग केलें. सिलींग हुंयचे ऑथोरायजेशन कोताय. आमी कितें चोरू, आमी हूंय नागोयन सामान घेवन येयलो आहाय, त्या कोणागे जबरदस्ती प्रॉपर्टीन गायलो आहा ना न्हू. तुमी एक मेमोरेंडम, तुमी हाय ऑथॉरिटी एक मेमोरेंडम धाडलें आनी वर्क स्टॉप कर म्हणलें जाल्लें. तेमगे ती सगळी गेम आसलेल्यो सिलींग करपाचे, कादरागे मेन टायमार उकडपाचे. आनी हे हे भुरगीं जे आहाय तेमगेले आडायन दवरपाचे. फाल्यां दोनी सिलींग केलें ना जाल्यार जबरदस्ती हे सगळे हिंदू भुरगे चलयपा लागले जाल्यार कोण आडयपाक शकनासलो. ताका लागून ही सिलींग गेम जाल्ली. हें तुमकां हांव सगल्यांक मोतीन घालून दिता. आनी जे परी दुसरे दिसा मागीर हे हूंय धांवले हाय ऑथॉरिटी कडेन. देवळांतल्यान अचानक फोन येयलो. तेन्ना हांव आनी अकील पर्सनल PWD आसलेले NOC घेवपाक.
आनी ती NOC आमकां इश्यू जाल्या. सो थिंगसून अखिल म्हणपाक लागलो सुनील हे मागीर घेया चल पयलीं देवळान आपयल्या देवळां या. आमी 4:30 हिंग पावले. अखिल भितर गेल्लो आनी हांव हिंग भायर आसलो ग्रावंडाचेर. हांव एक पासून अखिला रावलो. लास्ट अखिला सांगलें 10 फावटी ताका फोन मारलें अखिल कितें जालें ना आपणा बसून दिला आतां दिता तुवें काम जालें फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन काबार जातलें तेजे उपरांत दिता. जज येयलो आहाय तेमकां मातशें जेवण घालता तेजे उपरांत दिता. हेच करून मनशाक हॅरेस्ट करपाचो तो पयलो मेंटली स्ट्रेस जाला. तेमगे हितू लॉस जाला. तेमकां हांवें सांगलां तुमी लॉसा भिनाका पयशे हांव दिता म्हूण. तरी पूण त्या भुरग्यान सांगलें ना सुनील तुगे स्टाफ आहा हें आहा आमकां दिनाका कांय नाका. देव बोडगेश्वर जाय जाल्यार आमकां फुडल्या वर्सा परत दितलो आनी आमी गर्वान ही जात्रा परत करतले. आमी आमचे हार माननाय. आमकां खंय तर ध्येय दिलो आहा. आनी एक सांगता मिडियाचे जेन्ना आमगे बंद केलें तेगे चालू केलें तेम एक कोणें तर दिला प्रेस की आतां मोठी संघट हितून लोक येवपाचो आसा आनी हिंग लफडी जावपा आहाय. ही जात्रा आमची हिंदू भावांची. आमकां तेमचो उपदेशूच तो आसलेलो की आमी लफडे करचे. आमी इतली लॉस जायन पासून आमी ओगी बसले. फकत बोडगेश्वर देवान आमकां ही सद्बुद्धी दिल्या आनी तशी कोणें हितून रॉंग काम केलां तेमकांय दिवची. मागीर तेमी अखिला हितू वगत बसयलो. मागीर ओके जालें. दुसरे दिसा ताका कंडिशन घातली देवळान की तुगे कोण कोणें बायट दिल्या तेमकां सोन सॉरी माग मिडिया प्रेस आपयन माग. मागीर अखिल म्हाका सुनील एश केल्या कितें जातलें हांव ताका लागून एग्री जाल्लो अखिला लागून माफी मागपा नो प्रॉब्लम. पूण लोकांक आनी कोण गूड वेल विशर आहाय तेमकां आमी सांगूंक शकनाय कित्याक आमी येयले धंदो करपाक. हो धंदो तेमगे न्हू. तेमी कितें एक वेवसाय चल आमगे म्हापशे भुरगीं कोताय म्हूण तेमी सपोर्ट केलो. सो तेमकां लास्ट तेम कंडिशन घायलें की सुनीलागे लायसन्स इनलिगल आहा म्हूण. तेमी प्रूफ करचे कित्याक हांव 35 वर्स जालें म्हगे लायसन्स इनलिगल आहाय म्हूण. लायसन्स इनलिगल आहा जाल्यार आमकां ऑफर कित्याक मागले तुमी चॅक करून जातकूच. आं हे एक पवित्र स्नान कितें उलयताय न्हू तें सात उलयचें.